पेडणे म्हाल हालीं तेंपार दिसपट्टो चर्चेत आसता। मागीर मोपा विमानतळ प्रकल्प जावं वा तो टॅक्सीवाल्यांचो विशय जावं। गेल्या वर्सा लोकांच्या विरोधा उपरांतूय धारगळे सनबर्न जाल्लोच। आतां परतून एक फावट पेडणे म्हाल चर्चेत आयला तो म्हळ्यार इंडियन रेसिंग फेस्टिवल गोवा स्ट्रीट रेसीक लागून। गोवा स्ट्रीट रेसीची मुख्यमंत्र्यान अधिकृत घोशणा केल्या। ह्या रेसीक पेडणेच्या कांय थळाव्यांनी तशेंच कूळ मुणकार संघटनेन विरोध केला। मात हो रेसींग इव्हेंट जावचो तो आमकां जाय म्हूण एक मोठो घटक हाचें समर्थन करतना दिश्टी पडटा। दुसरे वटेन ह्या रेसींग इव्हेंटाची तयारी मोपा विमानतळाच्या वाठारांत नेटान चालू आसा। हो मोपाचो टॅक्सी वेवसायीक विशांत गांवस। विशांत म्हणटा हो रेसींग इव्हेंट जालो जाल्यार ताचो फायदो वेवसाय वाडी खातीर नक्कीच जातलो। हे जे इव्हेंट जाता पळय आमचो आतां बिझनस आहा पळय टॅक्सी बिझनस आहा, सो ट्युरिजम रिलेटेड आसा आनी जर असले इव्हेंट जर बरे जाता आमकां जर कितेंचो कितें बेनिफीट जाता न्हू जाल्यार असल्या इव्हेंटाक आमचे अवश्य आमी इव्हेंटाचें स्वागत करता। जर हांव इव्हेंट जातलो न्हू हांगा ह्या इव्हेंटाक लागून खूब जाण भुरगे येतले, कोण लोक येतले पळोवपाक येतले, सो आमकां ऑटोमॅटीक भाडीय मेळटली जावं हांगा ते रुमांक रावतले, सो आमच्या हॉटेलांकूय अकोमोडेशन मेळटलें। सो जर आमचो जर बिझनस आमकां मेळटलो अशें दिसता आनी जर अशें बिझनस जर आमकां मेळटलो न्हू जाल्यार आमचो असल्या इव्हेंटाक सदांच सपोर्ट आसतलो। आतां पळय हो कितें कारीचो रेसींग आहा न्हू म्हणजे हेतून आतां असल्या इव्हेंटाक भुरगे चडशे एक्सायटेड आसता, पार्टिसिपेटूय जावपाक एक्सायटेड आसतात आनी पळोवपाकूय आसतात। सो ते आतां कोण पळोवपाकूय येतले तांकांय टॅक्सी जाय पडटले, कोण हांगासून येतले थोडे अर्द्या कोण खंय हॉटेलान वचपाचें आसतलें खंय वचपाचें तांकांय टॅक्सी जायी पडटली। सो आमकां टॅक्सीचो बिझनस हो हांगासर मेळटलो अशें म्हाका तरी दिसता, आसतलो टॅक्सीचो बिझनस आमकां हांगासर। मोपा विमानतळाचे कुशीकचो हो कासार वर्णे गांव। ही कासार वर्णेची पंचायत। लोकसंख्या सुमार 2,000। सरपंच अवनी गाड म्हणटा ह्या रेसींग इव्हेंटाक लागून जे पर्यटक मोपा येतले ताचो लाव पेडणे म्हालाक जातलो। हांगाचे धर्मीक पर्यटनाक चालना मेळटली। मोपा विमानतळाक लागून मागास पेडणेकार ही वळख खंय ल्हव ल्हव पयस जाता। नमस्कार, हांव कासारवडणे गांवचे सरपंच अवनी गाड। सरकारान जे हे हाडला रेसींग हाडल्या पळय तेच्या आमकां म्हाजो तांकां फूल सपोर्ट आसा आनी आमच्या गांवचोय तांकां फूल सपोर्ट आसतलो, कित्याक जेणे करून आमचे जे टॅक्सी भाव आसा तांकां रोजगार उपलब्ध जातले आनी जेणे करून जे ट्युरिस्ट आमच्या पेडण्यान येतले, आमची जी देवळां नैसर्गीक देवळां आसा हांगा तांकां विजीट करतले आनी ट्युरिजम हांगा वाडटले ह्या हेतून आनी टॅक्सीकारांक जे रोजगार मेळटले, काम हें करून जाता त्या खातीर हांव तांकां फुल्ली आमचो सपोर्ट आसा ताका आमच्या गांवांतल्या लोकांचो तांकां सपोर्ट आसतलो। गव्हर्मेंटान खरेंच हे बरें अशें काम केल्लें आसा की हय येवचो, कित्याक आमच्या पेडण्यान आजून मेरेन खुबशे अशे प्रोजेक्ट येयले की मोपा एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान खुबश्या जाणांक रोजगार मेळ्ळो आसा। तशेंच हो तर जालो न्ही जाल्यार बऱ्या तरेन रोजगार उपलब्ध जातलो अशें म्हाका दिसता। बरें खुबशे हांगा नव्यो गोश्टी अश्यो ज्यो घडटा जे केन्ना आमच्या पेडण्यान हें करून जावंक नासले। पेडणेकाराचे जे हे आसा पळय पयलीं म्हणटाले पेडणेकार कांयच ना कोण हितूनच हें करिनासले, पण आतां खुबशे नवे बदल जाल्ले आसा। ताच्यान थोडे कितें तरी उणीव आसा तेंच्या ना म्हणना, खुबशे कितें म्हणटात की आमकां फटयले हे तशें, पण आसा तशें कमी हे, पण चल जाता हळू हळू ते हेचेर रुळार येता। ऑटोमोबाईल क्षेत्रांत फाटलीं 6-12 वर्सां वावरिल्लो आनी आतां टॅक्सी वेवसायांत आयिल्लो हो चांदेलचो तरणाटो आनंद गांवस। तो म्हणटा ह्यो असल्यो रेसी पयलीं फकत टीव्हीचेर पळोवपाक मेळटाल्यो, मात आतां त्यो प्रत्यक्ष पळोवपाची संद मेळटली। मात सरकारान हे आंतरराष्ट्रीय रेसींग इव्हेंटाचो वेवसायीक फायदो पेडणेकारांकूच जातलो हाची जतनाय घेवची अशी ताची मागणी। मुळान हाडटा खंय हे पयलीं आमी जाणून घेवया। तो हाडटा तो प्रेमायसीस अंडर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट त्याच्या भितून येता तो। आतां आमी म्हाजे टॅक्सी आहा, आमी एअरपोर्टाचेर यो वच करता। हांवें पयलां थंय म्हाका दिसता सायडीच्यान ट्रॅक बीन करप हें काम चालू आहा तेंचें जोरा शोरान म्हणटा तशें। फक्त हांव मागता कितें सरकारा कडेन, आमचो कांय विरोध ना, म्हाजो तरी पर्सनली विरोध ना, कित्याक हांव गाडी चलयता, म्हाका गाडयेची आवड आहा, म्हाका ड्रायवींग लायक। सो एक एंटरटेनमेंट कितें तरी जातलो गोंयान। भुरग्यांकूय जे ऑटोमोबायल फिल्डान आहा पळय असले इव्हेंट हे गोंयान येयल्या कारणान जे ऑटोमोबायल फिल्डान जे भुरगे आहा तांकां तरी खंय तरी एक न्यू हें मेळटलें की बाबा आपूण ह्या प्रोफेशनान येयलो जाल्यार आपल्याक फॉर्म्युला 4 ह्या हेका जॉयन जावपाक कितें करचें पडटलें, कशें वयचें पडटलें। जेका कोणाक ड्रायवींग लायक आहा तो ह्या प्रोफेशनान इन फ्युचर येवंक शकता, हे खंय तरी बेनिफीट जातले भुरग्यां खातीर। आनी सांगपाची गजाल म्हटल्यार सरकाराच्या संमतीन हें जर जाता जाल्यार हांव फकत सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदतां की थंय जे ट्युरिस्ट येतले
इवन थंय टॅक्सी जाय पडटले ते सगळे आमच्या गोंयकारांक दिवपाचे. गोंयकारांच्या हिता बेनिफिटा खातीर जर जाता आमचे जे लोकल भुरगे आहा पेडण्याचे तांकां खंय तरी थंय धंदो मेळपाचो, तांकां बिजनस मेळपाचो. थंय कितें इवन सुपरवायझर जाय पडटले, थंय केटरिंग आसतलें तें आमच्या पेडणेकारांक दिवपाचें. कित्याक फायनली हो पेडण्यान येता आनी आमच्या पेडणेकारांक जर बेनिफीट जाता इवन ते कोण ट्युरिस्ट येतले जी नियर बाय मोपा एअरपोर्टाच्या हॉटेल्स आहा त्या हॉटेलांक ते गेस्ट वचपाचे, त्या हॉटेलांक ती बुकींग मेळपाची, जेणे करून आमच्या हॉटेलाचे टॅक्सी स्टँड्स आहा तांकां खंय तरी तो बिजनस मेळटलो. जे म्हाजें सांगपाचें इंटेंशन कितें की अशे जे इव्हेंट्स येता पळय हे इव्हेंट्स एक्चुअली गोंयांत जावपाक जाय. जेणे करून पळय आमी पयलीं फॉर्म्युला 4 फॉर्म्युला 1 हे आमी टीव्हीर पळयताले. आयज खंय तरी आमकां चान्स येयल्लो आहा ती प्रत्यक्ष लायव्ह अनुभव घेवपाचो तेचो. सगळ्या कडेन जाता. हांवें आतां आयकलेली गजाल की एशियान फर्स्ट म्हाका दिसता तो सावथ एशियान चेन्नय जाल्लो फॉर्म्युला 4 गेल्या वर्सा आनी तो बऱ्या रितीन जाल्लो आनी सक्सेसफूल जाल्लो फॉर्म्युला 4. सो तो हांगा जाल्यार म्हाजे तरी ताका संमती आहा, वेलकम आहा. पेडणे म्हालांतलो आनीक एक लोकप्रतिनिधी, चांदेलचो विद्यमान पंच, आदलो सरपंच तशेंच पेडणेचो आदलो भाजप मंडळ अध्यक्ष तुळशीदास गांवसाचोय ह्या रेसींग इव्हेंटाक पुराय तेंको. पळय आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंय राज्य जें आसा पळय हें डिपेंड्स अपॉन ट्युरिजम. आज मायनींग बंद जाल्या उपरांत ट्युरिजम सेक्टर ओन्ली म्हटल्यार लोकांचो जो उदरनिर्वाह आसा पळय ओन्ली डिपेंड ऑन द ट्युरिजम. आनी ट्युरिजमाचो हो राज्य आसल्या कारणान ट्युरिजम कसो वाडचो हाचो सरकार सातत्यान प्रयत्न करीत आसता. आयज तुमी सगळ्यांत पळयलां आसतलें की आयज सरकार जो आसा हे बऱ्या तरेचें काम करता आनी स्पोर्ट्स ट्युरिजम म्हणा, मागीर स्पिरिच्युअल ट्युरिजम म्हणा, मागीर मेडिकल ट्युरिजम म्हणा, की विविध ट्युरिजमाच्या माध्यमांसून गोंयाचो ट्युरिजम वाडोवपाचो सरकारचो पूर्ण प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता जेन्ना पेडणे तालुक्यान जेन्ना एअरपोर्ट येयलो तेन्ना खऱ्या अर्थान पेडण्याच्या विकासाची दारां जी आसा पळय ही उक्ती जाल्ली आसा. कित्याक आमी जर पळयलें पयलीं आख्ख्या गोंयभरांसून जाल्यार पेडण्या तालुको जो आसलो हो मातसो सदांच फाटीं आसलो विकासाच्या बाबतींत. पूण म्हाका दिसता की एअरपोर्ट येयल्या नंतर हो तालुको खंय तरी आयज फुडें पावल मारता. आनी जेन्ना सरकार जेन्ना एक बरे तरेचें काम करता तेन्ना हो फुडें व्हरपाक म्हाका दिसता अशा तरेचे इव्हेंट्स स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करपाक ट्युरिजम वाडोवपाक हें खरेंच गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता ताका आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. आनी तुवें जर म्हाका प्रश्न केला जाल्यार हांव ह्या इव्हेंटाक पूर्णपणे समर्थन करता, सपोर्ट करता. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा त्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या प्रिमायसा भितर हो इंडियन रेसींग फेस्टिवल जो आसा हो जावपाचो आसा. आमी आतां ह्याच सुवातेर आसात, ह्याच स्पॉटार आसात जंय हे तुमी पळोवपाक शकता काम चालू आसा. ह्या रस्त्याचें काम, जो रस्तो आसा तो रेसिंगे खातीर जे पद्दतीचो ज्या क्वॉलिटीचो रस्तो जाय तो करपाचें हांगासर काम चालू आसा. आमी आयज पेडण्या वाठारांत म्हणजे मोपा एअरपोर्ट वाठारांत भोंवले, जायत्या टॅक्सी वेवसायिकांक मेळ्ळे, हांगासरले लोकल लोकप्रतिनिधी आसा तांकां आमी मेळ्ळे. जेन्ना सरकार कितेंय करता तेन्ना मोठ्या प्रमाणान विरोधूय ताका जाता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या इव्हेंटाक कांय लोकांनी विरोध केल्लो आसा. लोकशायेन भितर प्रत्येक मनशाक आपली भुमिका मांडपाक हो हक्क आसा तितलोच. बट आयज आमी एक अशी बाजू तुमच्या मुखार हाडली की जे लोकांक हो इव्हेंट जाय आनी तो कित्याक जाय, तो जालो जाल्यार तेचो कितें फायदो जातलो, ही बाजू तुमच्या पर्यंत मांडपाचो आमी हांगासर प्रयत्न केलो. ह्या रस्त्याचें काम चालू आसा, हांगासर JCB आसात, हांगासर ट्रक आसात, गोंयचे जायचे पेडण्याचे जे ट्रक आसात ते आमकां हांगासर काम करतना दिश्टी पडले. तर अशा पद्दतीन हो एक इंटरनॅशनल इव्हेंट आनी ह्या इंटरनॅशनल इव्हेंटाक लागून गोंयचे पेडणेचें जें नांव आसा तें राष्ट्रीयच न्ही तर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर सुद्दां तितलेंच फामाद जातलें. आनी म्हणूनच आयज आमी हांगासर आयले, कशे पद्दतीन काम चल्लां तें आमी तुमकां दाखयलें. तेजे उपरांत हांगासरले जे लोकप्रतिनिधी आसात, थळावे पंच, सरपंच, टॅक्सी वेवसायीक हांचें कितें म्हणणें आसा ह्या इव्हेंटा बद्दल तें सुद्दां आमी हांगासर तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. हांव विश्वनाथ देनी आनी म्हाज्या वांगडा वर्षा आश्वेकर, मोपा, पेडण्या. The voice for Goy.